large number of residents attended the live streaming of Union Budget 2026-27 presented by Finance Minister Nirmala Sitharaman, organized by MLA Sankalp Amonkar at Sardaun. After interacting with locals, Amonkar said the budget was people-centric and aimed at protecting the interests of common men. एवरी टाइम बजेट म्हणटा तो सगळ्यात जास्त कोणाक इफेक्ट करता जाल्यार आमच्या असल्या हाऊसवायफाक जी घरातली आपलो मातसो सुद्दां जर रेट वाडलो जाल्यार तेंचो बजेट खंय ना खंय हालता, तेंचो घर सांबाळपाक मातशे त्रास जाता. आणि आमकां पूर्ण खात्री आसा आमच्या वित्त मंत्री फायनान्स मिनिस्टराचेर की आमचो हो बजेट एकदम बरो आसतलो. आतांच हांव बजेट पळयतालें तितून आमचे जे गर्ल्स आसा गर्ल्स हॉस्टेल एवरी डिस्ट्रिक्टान अनाउन्स केला तेंच्यांनी करतले म्हणून. तशेंच आमची जी सिनियर सिटीजन आसा तेंच्या खातीर बरे मेडिकल फॅसिलिटी दिवपाचें बीन अनाउन्स केला. खूबशे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा आमचे तेंच्या खातीर बिझनसान कितें तरी एंटरप्रिन्युअर म्हणून तेंच्या खातीर खुबशी सवलत तेंणी केल्लेली आसा. आणि जेन्ना आमी पळयतात भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे सावन सगळ्यो ज्यो बजेट जें आसा हें कॉमन मॅन जो आसा जो सकयल्या थराचो जो मनीस आसा तेका बेनिफीट कशें जातलें हेंच ह्या सरकारान पळयल्लें आसा. इन्कम टॅक्स हे आमकां सगळ्यांक कॉमन मॅन जे आसा सर्वसाधारण जे लोक आसा तेंच्या खातीर एक खूब गरजेचें एक हें आसता. आणि ते आमी पळयल्लें आसा की आमी दर वर्सा चिंत्ताले आमकां जे इन्कम टॅक्स रिटर्न जे फायल करचे पडटा तितून खूब कटकटी आसताल्यो. पूण तो टॅक्स कन्सल्टंट किंवा चार्टर्ड अकाउंटंट आसा हे ताणेंच तो फायल करपाक शकता. पूण आयज एक सरकारान अशें एक सिम्प्लिफायड करून एक्ट केला की जो सादो मनीस जो आसा म्हजें इन्कम कितलें आसा त्या प्रमाणे हांव ते म्हजें इन्कम हांवूच फारीक इन्कम टॅक्स रिटर्न हांवूच फारीक करूं शकता अशें एक स्कीम ह्या सरकारान काडिल्ली आसा. आनी ते फॉर्मां जी आसा ती खूब सिम्प्लिफायड केल्ली आसा. जसं हांव आनी एकदां पळयतालो बजेट तेन्ना आमचो नाल्ल पळयता आमी आयज आमचो गोंयकाराचो नाल्ल हो खूब आमच्या जेवणाचो खूब गरजेचो एक वस्त. आनी आमकां ती दर दिसाचा आमकां कडयेक आमकां नाल्ल हो जायत आसता. नाल्ल हो दिसान दीस म्हारग जायत आसा. हो मालाक रेट सकयल कसो येवचो ह्या खातीर सरकारान बरें तेजेर हें काडिल्लें आसा. आनी सॅम्पलिंग जें आसा तें चड नाल्ल दितले उत्पादन जे चड नाल्ल दितले अशी एक स्कीम सरकारान काडिल्ली आसा. ती आमच्या गोंयकारां खातीर खूब फायद्याची सरतली. तशेंच ते दिव्यांग जे आसा तांचे कडेन इन्कम कांय आसना तांकां खातीर जे तांकां जे आर्टिफिशियल तांकां हात पांय लागता तेज्या खातीरूय सरकारान आयच्या बजेटान आमी पळयताले सरकारान एक स्कीम काडिल्ली आसा की तांकां ती सवाय ती मेळपाक जाय ह्या खातीरूय ह्या सरकारान अशी स्कीम काडल्या. तातूंत हें आसा अशे जायत्योश्यो आसात येवजण्यो फुडें बजेट चालू आसा ते आमी पळोवया. पूण सरकार हें बजेट बरें दितलें. हें गरिबांचें साद्या गरिबांचें हें बजेट आसता तें अजूनय आसतलें अशें आमी आज बाळगिता. आम्ही त्या बजेटाचे स्वागत करता कारण काही गोष्टी असतात ते खरेंच गोंयकारां खातीर इम्पॉर्टंट आसात. आता जशें सांगला तशें नाल्ला खातीर नवे सॅम्पलिंग काडून नवे उत्पादन वाडोवपा खातीर प्रयत्न चलतले. त्याच बरोबर टुरिजम कॉरिडॉर नवे तयार केल्ले आसा जेणे करून जी तीर्थक्षेत्रां आहात ती कनेक्ट जातली अशें सुद्दां सांगलेलें आसा. हेचो गोंयाकय सुद्दां फायदो जावपाची चड शक्यता आसा कारण हे चडशे ट्युरिस्ट गोंयांत येवपाची शक्यता त्या कॉरिडॉराक लागून शक्य जातली. दुसरी गोष्ट म्हटल्यार नवे युनिवर्सिटीज स्थापना करपाचे आतां बजेटांत सांगलेले आसा तेचेंय आमी स्वागत करता. हे अशे गोष्टी आसात जे करून एक कॉमन मॅनांक तेंच्या खातीर एक बरी गोष्ट ही आसा जेणे करून आमी तेचें स्वागत करपाक जाय. आनी हांव मना पासून ह्या बजेटाचें स्वागत करता. एज अ कॉमन पर्सन आमकां बीजेपी गव्हर्मेंटाचो सदांच एक्सपेक्टेशन हाय आसा आनी तेंच्यांनी आमचो एक्सपेक्टेशन सदांच हाय दवरला. सो आयज हांव एक्सपेक्ट करता एज अ कॉमन पर्सन दॅट तेंच्यांनी लोकल एम्प्लॉयमेंट तेजेर फोकस घालपाचो. तसोच वेलफेअर ऑफ फार्मर्स कॉमन रिलीफ फॉर कॉमन पीपल इन्फ्रास्ट्रक्चर हेजेर तेंच्यांनी एक वेटेज घालपाचो. आनी अपेक्षा करता की हो बजेट सगळ्यांक एक चुकून दितलो आनी बऱ्या भशेन जातलो. खरेंच डिफरंट पॉयंट्स ते न्यूली घेवन येयला लायक इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या युनिवर्सिटीचे माझे हेल्थाचे तेजे वयल्यान एक्चुअली आमकां कितें गरज आसा पळय तेजे वयल्यान ते बजेट सफिशियंट करपाचें. होपिंग सो वील गेट अ गूड बजेट इन मार्च आमचो येवपाक जाता.